गोविंद बाब, आता तुम्ही हेजेर तयार म्हणटा पळय ही लेख जी आहा पळय त्या लेखीर येयलेले आहा आनी आयज कुंभरगांवचे काँग्रेसीचे ब्लॉक ते सगळे मेंबर येयलेले आहा, तर तेज्या बाबतीन आमकां इन्फॉर्मेशन दिवचें. नाही जालें कशें आतां तुमी जाणा की हे म्हाका दिसता 10-12 दीस जाले आमी सतत सोशल मिडियाचेर हें आसा न्हू लोकांक अपील करीत आसा की बाबा न्हू तेंचे युनिटी मॉल येता अथवा प्रशासन स्तंभ येता वो चुकीच्या जाग्यार येता. आमचो तेका विरोध ना काय ना हें आमी तेंकां सांगिल्लें आसा. आनी जें कितें लोकांक विश्वासान न घेता हें सगळें चल्लेलें आसा. कोणाकूच एका सुद्दां स्टेक होल्डराक हितून विश्वासान घेवंक ना, ना पंचायतीक घेवंक ना, कोणाक घेवंक ना. पयलीं आयटी पार्क घेवपाचो आसलो येते हें तळें दिसता न्हू आतां तळ्याचे देगेर वचून तेणी रोहन खंवट्यान 20 मिटर रोड आसा म्हणून दाखयल्लो त्या टायमार. सो सांगपाचें कितें आहा तें म्हणटो आमी स्क्रॅप जाली ती हें केस आसा ती. आतां ह्या निमित्तान त्या वेळार आमी जशें आयटी पार्काच्या वेळार आमी आमचे सगळे गोंयचे जे हें आसा बुद्धिवंत जे लोक जे आसा एनवायरमेंटाचेर काम करपी आसा NGOज आसा तेन्ना आमी तेंकां तेन्ना इनवायट केल्ले आनी तुमी ठरया म्हणून हांगासर आयटी पार्क योग्य आसा काय ना तो. सो अशें करून कशें जालें तेंच्यांनी सांगलें ना हांगासर नाकाच तो. सो त्या प्रमाणे आमी हें जालें आमी जिखले. आतां परतो एक जवळ जवळ 6 वर्सांनी वो रोहन खंवटो आसा तो हांगासर येवन हें करता सगळें नकलामी करपाक सुरू जाल्लो आसा एक युनिटी मॉल हाडपा खातीर. आनी त्याच बरोबर एक 17 मजली बिल्डींग म्हणजे गोंयच्या हितून आमच्या कन्स्ट्रक्शनान व्हडलो रिकॉर्ड की तो जो आसा ते मातसो फुडें जो आसा थंयसर तो प्रशासन स्तंभ हाडपाचो तेंचो विचार आसा. तें BJPचें ऑफीस आसा ते सायडीक तें तेज्या फुडल्यानूच सामको अशें तेंकां सगळें दिसता तशें हांगासर जे ताजमहाल कसो तेंकां सगळें थंयसून पळोवपाचें आसा. सो जालें अशें कितें हेका लागून आमी कितें म्हणटा आमी शेवट पर्यंत आमचे पंचायतीन हें घेतलें आमी जेन्ना आमकां कळ्ळें आमी रिजोल्युशन घेतलें लोकांनी सांगलें आमकां तो हांगासर प्रोजेक्ट नाका म्हणचें नाका कित्याक आमचो सगळो विध्वंस जातलो. आयज सकाळीं आमी हांगासर आमचो बँगेणकार आसा तेका घराणें घातलें की हांकां एक बरी बुद्धी दिवची कळ्ळें न्ही. आनी जर तर आयकना ते कांयच कोण CM आयकना जर अथवा वो आयकना रोहन आयकना मागीर रुदॉल्फ जर आयकना कितें आसा ती शिक्षा तुवें तेका करपाची म्हणून मागीर आमी कुंभलकानी कडेन गेले आनी मागीर हांगासर पणजे सांकळे कडेन गेले तेंचे कडेन आमी तशेंच हें केलें. तो आयज कितें आसा आमी अपील केल्या उपरांत म्हाका दिसता सकाळीं म्हाका ओळू वचून एक लोक येवपाचे आसा पळोवपाक आनी म्हाका विचारलें तूं फ्री आसा काय ना. ते कोण येवपाचे आहा तें म्हाका कांय खबर नासलें कळ्ळें न्ही. सो त्या प्रमाणे हांवें सांगलें ओके म्हटलें आमी एक 4:15 सुमार येता आनी त्या प्रमाणे ते आतां हांगासर आयिल्ले आसा. म्हजें एकूच हें आसा हांगासर हें तळें पळोवन गेल्या नंतर तुमचे जे कितें अभिप्राय आसा तुमचे ऑब्जर्वेशनां जीं आसा ही तुमी सोशल मिडियाचेर शेअर करची. कारण म्हाजें इतकें हें आसा म्हणणें आसा सबंद गोंयकारांक कितेंय जर जालें गोंयांत उदकाचो दुश्काळ पडलो आनी कितें जर जालो जाय तुमी हांगासर पळयलां कळ्ळें न्हू. इतकें उदक आसा तें इतकें क्लीन आसा पणजेक सप्लाय जातालें रायबंद्रा वयतालें एका सगळ्याक वयतालें उदक पुर्तुगेज टायमार दुश्काळ पडला तेन्ना एक आमकां एक आशा आसा न्हू खंय तरी आमचे कडेन हें आसा आमचें स्प्रींग आसा तें स्प्रिंगाचें हें आसा तें उदक जें आसा तळ्यान येता तें आमी आमच्या हितून तळ्यार घालपाक शकतले तान बागोवपाक शकतले. सो अशें जर केलें जर जायत हे जे कोण हें आसा मदान जे कोण हें आसा सत्ताधारी जे आसा जे आतां म्हणजे जे हुकुमशाह कशें वागता कळ्ळें न्ही जशी तेंच्या बापायची मालमत्ता तशी कळ्ळें न्ही. पयरूच CMन एक हें केलो स्टेटमेंट केलो ती सरकाराची जागा आनी सरकार ओके सरकाराची जागा आनी आमी कोण आमी सरकार न्हू तुमी कोणा खातीर बसल्यार थंय आं आमी तुमकां हें दिलें म्हणून तुमी थंय बसला तुमकां जाय तें करपाक न्ही आं. सो तेका लागून जे कोण आतां म्हाका दिसता आयज म्हाका आनीक एक 4 सुमार फोन आयिल्ले आसा कंटिन्युअस न्यूजपेपरांसून आनी हेतूनच्यान सगळे प्रेस मिडिया आनी हेतूनच्यान सगळ्यांनी हें आसा फोन येत आसा की वी वॉन्ट टू विजीट द लेक म्हणून. हांवें म्हटलें अवश्य यू कम अँड विजीट अँड गिव युअर एप्रायजल तुमचें कितें हें आसा तें तुमी सांगात.